भगवान के करिष्ये परमात्मने नमः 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 परमात्मने गुरुदेव स्थापयति राज्यं पुराण महाराज्ये यज्ञ प्राणशक्त्यै नमो नमः सुप्रतिष्ठितमस्तु। ये तू देवाची जोड्याला जाय पुढे कर नेत्रोन्मीलनम् महागणपते नमो नमः। आवाहनार्थे परत आवाहनार्थे अक्षतां समर्पयामि। प्राणप्रतिष्ठां करिष्ये ते हात लावून जोड प्राणप्रतिष्ठां करिष्ये। देवताभ्यो नमो नमः। नमो देवी महादेवी शिवाय नमः नमः प्रगते भद्राय नियता प्रणदा नमस्कार, हांव जयंत जाधव, विनायक कला संघाचो प्रोग्राम सेक्रेटरी। माझ्या बरोबर आमचे अध्यक्ष श्री यशवंत गडेकर, एक्झिक्युटिव्ह मेंबर सूरज वाघमोडे, आबा बिचोलकर, गोपाळ नाथन, आर्या जाधव, आम्ही सगळे जाण अनेक आणि मेंबर आमचो प्रदीप आसात, रवी गोरला आसा, दत्तराज शिंदे आसा, मंजुनाथ आसा, अविनाश आसा, गौरव राय आसा, असे अनेक मेंबर आम्ही सगळे जाण गेली 38 वर्सां हो विनायक कला संघ सार्वजनिक गणेशोत्सव MMC गार्डन बायणा हांगा साजरो करता। आमकां आनंद जाता की आमचो आज गणेशोत्सव 38व्या वर्षान पावल्लो आसा आणि हे पावताना आमी अनेक जाणांच्या कडेन वर्गणीक वयता, डोनेशनाक वयता, ते असंख्य जाण आमकां वर्गणी दिता, डोनेशन दिता, आशिर्वाद दिता, पूण तांकांय आमी देव बरें करूं अशें म्हणटा। विनायक कला संघान एक परंपरा दवरल्या की दर वर्सा गणपती जो देखावो करता ताका एक थीम आसता। ह्या फाटी आमचो थीम निसर्गाचेर डिपेंड आसात, सगळे फूल फळांचेर गणपती आमचो आसा। आणि त्याच बरोबर विनायक कला संघ एक परंपरा दवरला म्हणजे आमच्या माटवाचेर जो आमी साऊंड लायता, गाणी लायता, ती सगळी भक्ती गितां आसता, देवाची आसता, केन्नाच खंयच्या पिक्चराची किंवा इतर करिना। हांगासर जे कार्यक्रम जाता, भजन जाता, घुमट आरती जाता, नाटक जाता, भुरग्यांची वेशभूषा स्पर्धा, नृत्य स्पर्धा जाता, सत्यनारायण महापूजा जाता, म्हणजे आमच्या संस्कृतीक धरून आमी सगळें करता। जेन्ना विसर्जन करता त्या वेळार सुद्दां आमी दिंडी, पारंपरीक दिंडीन आमी हांगासर गणपती बाप्पाचें विसर्जन बायणा वेळेचेर आमी हे करता। हे करतना आमकां सगळ्यांचें सहकार्य लाभता, आमचे सगळे मेंबर एकजूट जावन तेंची फॅमिली, सगळी जनता, विजय चोगले साहेब आसत, आमदार संकल्प, आमदार दाजी आसत, हे सगळे जाण आमकां मदत करता। माजी आमदार मिलिंद नाईक मदत करता, नाना बांदेकर आमकां मदत करता, असे अनेक लोक, कुबेर बिल्डर्स आसत, हे सगळ्यांनी फुलाची पाकळी दिवन आमी हो गणेशोत्सव साजरो करता। तुम्ही सगळ्यांनी आमच्या गणेशोत्सव ह्या फाटी खास आकर्षण म्हणजे कला सांस्कृतिक केंद्रा कडल्यान आमकां एक नाटक मेळ्ळें आसा, कोंकणी धमाल विनोदी नाटक आसा, त्याच बरोबर भुरग्यांची वेशभूषा आसा। SSCन प्रथम द्वितीय आयिल्ल्या भुरग्यांचे आमी सन्मान करता। 15 ऑगस्टाक एलोकेशन कॉम्पिटिशन करता ऑल गोवा, 19 डिसेंबराक रन फॉर युनिटी मॅरेथॉन रेस करता। गणपती बाप्पा चरणा कडेन प्रार्थना आमकां सगळ्यांक आणि सगळ्या भाविकांक उत्तम आरोग्य, उदंड आयुष्य लाभो, आमच्या गोंयचे, आमच्या देशाचे, देश समृद्ध जावचो, देव बरें करूं। वंदे मातरम। समस्त गोंयकारांक तशेंच मुरगांवकारांक गणपतीची, गणेश चतुर्थीची शुभेच्छा। आणि आयज आमी स्थापनाची अभिषेक केलेलो आसा आणि मुरगांवचो राजाचे दाणा 11 दीस आसता ह्यो आणि विविध कार्यक्रम घडोवन हाडटा, महाप्रसादूय आसता, सगळीं जाणां येवन हेचे लाभ घेता। आणि सगळ्यान बरें म्हणल्यार खूब जाणांची इच्छा हांगा मुरगांवच्या राजाक येतगीर पुरी जाता, हे मान्यता आसा। सो देवा कडेन मागता की आमचे सगळे मुरगांवाच्या लोकांची इच्छा पुरी जावं, तांकां सुख समृद्धी लाभ जावं आणि सगळीं जाणां सुखान रावपाची, इतली देवा कडेन प्रार्थना। आयज आमच्या सड्या भागांत जो मुरगांवचा राजा जो मंडप आसा आणि त्याचो सार्वजनिक गणपती जो 9 दिसाचो आसता,
कितलींशीं वर्सां जालीं आयज म्हाका दिसता हें आमचें 16वें वर्स जे ते सार्वजनीक गणपती उत्सव एक मोठ्या प्रमाणे मनयता. आख्ख्या गोंयभर मुरगांवच्या राजाचें आयज एक नांव आसा आनी आयज खरेंच आमकां खंय तरी आमी म्हणटा भाग्यवान कित्याक आमकां आयज जी फर्स्ट पुजा जी आमकां आयज मुरगांवच्या राजाची जी गणपतीची ही करपाक खंय तरी आमकां तेजो लाभ मेळ्ळो आनी आतां आमी पुजा केलेली आसा. हांव मागता देवा गणपती कडेन कितें ससोच तेजो आशिर्वाद आख्ख्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसचो, तशें तेंच्या आख्ख्या फॅमिलीचेर, तेंच्या बाळांचेर, भुरग्यांचेर, सगळ्या म्हाज्या भयणीचेर, भावांचेर, जे आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसा तेंचेर असोच तेजो आशिर्वाद आसचो. आनी आयज मुरगांवचो राजाचो जो आशिर्वाद आयज आख्ख्या आमच्या सड्यावयच्या लोकांचेर आसा. खूब जाणांची मनोकामना पूर्ण जाल्लेली आसा, जी हांगा मागून घेतलेली आसा. आयजूच हांव पळयतालो कोणाचे गेल्या फावटी मागून घेतलेली जी मनोकामना पूर्ण जाल्या उपरांत ताणें कितें तरी हांगा दान केल्लेलें आसा भांगाचे वस्तू हाडून. सो अशे खुबशे लोक ह्या मुरगांवच्या राजा कडेन मागून वयता आनी एक चमत्कारी शक्ती आसा ह्या आमच्या मुरगांवच्या राजाच्या फाटल्यान. तेज्या लागून लोकांक तेजेर विश्वास आसा आनी आख्खो आमचो सड्याकार अशे आख्खे मुरगांवचे आनी गोंयचे लोक सुद्दां हांगा तेजें दर्शन घेवपाक लागून येता. आनी जेन्ना विसर्जनाच्या टायमार तुमी मुद्दाम पळया हजारांनी लोक भायर सरून विसर्जन बाप्पा मोरयाचें विसर्जन करपाक लागून फुडाकार घेता. हांव मागता आख्ख्या लोकांनी हे गणपतीचें दर्शन घेवचो, तेजो आशिर्वाद घेवचो आनी तसोच सगळ्या मुरगांवच्या लोकांक आख्ख्या गोंयच्या लोकांचो गणपतीचो सदांच आशिर्वाद आमचेर आसचो.